हांव एलिजा फेर्नांडीस, काणकोणचें आनी हिंगा 19 वर्सां जालीं हांव वॉलंटियरी कोत्ता आनी म्हाका भावार्थ सान फ्रांसीस शावेराचेर. तेन्ना हांव ह्या वर्साक हांव पडलेलें आनी म्हजे फाटीचो मुणो प्रेस जालोलो. तेन्ना फादर पेट्रिसियोक फोन केलो रोजार कर म्हूण आनी जेन्ना फादर पेट्रिसियोचो म्हाका फोन येयलो तेन्ना म्हाका आख्ख्या आंगाक म्हज्या घाम असो सुटलो आनी फादर पेट्रिसियो म्हाजेर मागणें केलो आनीक हांव मागीर थोड्या टायमार हांव बेडीचेर न्हिदलें आनी म्हजी भयण जेवण घेवन येयली. तेन्ना हांव उठलें तेन्ना म्हाका दिसलें कोणें फोंट मारलेले भाशेन आनी तेन्नाच म्हाका अशें जालें की कोण म्हाका फोंट मारता म्हूण आनी म्हज्यान उठूंक जावंक ना. भयणीक हांवें उलो मारलो, म्हाका कितें जाता जाता म्हूण आनी मागीर म्हजी भयण धांवट येयली, म्हजे भयणीचो चेडो धांवट येयलो आनी मागीर हांव म्हजें जेवपाक जायना जाल्यार हांव तशेंच न्हिदलें. मागीर 10 मिनटांनी सुमार हांव परतून उठलें तेन्ना म्हाका कांयच ना, सगळेंच हांव बरें जालें. Thank you.